बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज साबाताच्या दिसा समियाच्या दिसा मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विविध त्या खातीर व्हडा भक्तीपणान आमी मागया. जो कोण जनन दिवस आचरतात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आनी तांकां देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. एलिझा डिसोजा मुल्की, मॅक नॉयल डिसोजा, विनीता डिमेल्लो ठाणे मुंबई, फ्रेमिना दांतीस दुबई, जॉनाथन डिसोजा कुळूर. देवाकर गाणी होकळाप दितात. देवी कलोरेत्र मंदिराच्या आराधनाद्वारे मिसाच्या बलिदानाद्वारे हांगासर विनवणी केल्ल्याद्वारे वर्ती अजापां विजमितां अद्भुतां आनी महत्कार्यां तांणी अनुभव केली. मार्टिन डिसोजा दळंतबेट्टू, आसिसी डिसोजा दळंतबेट्टू, रुफिना डिसोजा दैवीक आकृतीच्या मानाक मूडबिद्री, रुफिना डिसोजा वेलंकणी मायेच्या मानाक, मेलरॉय डिसोजा दैवीक काकुतीच्या मानाक काबाळे, रोशन आनी प्रिमा उडपी, रायन आनी फ्रेन्सिटा उडपी, आयरीन पिंटो कारकळा, क्लॅरन्स क्रास्टा पुत्तूरू, क्लेरिसा क्रास्टा पुत्तूरू, जेसिका सुवारेस सांताकट्टे, अवितुस कॉर्नेलियो सांताकट्टे, जोस्ना जॉली डिसोजा निड्डोडी, हेलेन मेरी डिसोजा सांत आंतोनीच्या मानाक, लूड्स मायेच्या मानाक, जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आनी कुटां मुल्की, जेसूच्या भोवपयत काळजाच्या मानाक जोविटा जोएल डिसोजा कारकळा, विल्सन डिसोजा आनी कुटां काणाजार, ग्रेगरी लुईस कॉर्डा शिरवां, नित्यादास सायबिणीच्या मानाक अवलेडिया पपेचल सक्कर, पियोना डिसोजा मारोलू, डॉल्फी मेंडोन्स आनी कुटां सुरतकाल. पिडा कोण जाल्या, कॅन्सर पिडेस्त बरो जाला, आस्पत्रांत आसलो पिडेस्त बरो जायना म्हणलो बरो जावन घरा आयला. विनवणी गेल्ल्या वरवीं आमच्या जाग्याचे समस्या इत्यार जाल्यात. कुटुंबांत बरेपण लाभलां. हांगा दैवीक कलोरेत्र मंदिरांत रेतेर केल्ल्या द्वारे वायट सवय सोडल्यात. काजो जायना म्हणटाच न्हय, ताजे वायट संबंद सोडून आतां काजाराक वपलां. काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालां. बांय करता आसतना बरें उदक मेळ्ळां, काम जालां, कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां. परिक्षेंत चिंतल्याच्या की चड बरे मार्क्स मेळ्ळ्यात. वय आंगांत आसली ती दूख आनी तशेंच कातीची एलर्जी नपय जाल्या. देखून देवाक अर्गांनी होकळाप दितात. अर्गांनी होकळाप तुका सोम्या जेजू, अर्गांनी होकळाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत आमी मागया. वसंत मारिटा फेर्नांडीस बँगलोरांच्या विशेष तेसां पासून म्हाका उलो दिला. बिझनेसाच्या तेसां खातीर म्हाका उलो दिला. विल्सन डिसोजा आनी कुटुंब काणजार दुबय. पिडा गूण जावच्या पासत, घाई गूण जावच्या पासत जानेट रोड्रिगस. तशेंच लार्सन डिसिल्वा फेरार विजा मेळच्या खातीर. कुटुंबांत संपूर्ण तरान सुटका मेळच्या खातीर जॉन फेर्नांडीस मिरा रोड. बरें काम मेळच्या पासत ऑस्ट्रेलियांत प्रिया क्वार्टर्स. जॉन मोंतेरो मुडबिद्री. जानीस सुवारेस सांताकट्टे. एक विशेष तेसां खातीर म्हाका उलो दिला. जानीस मिनेजेस सुरतकाल. सीमा कोयेलो पालिमार बरी भलायकी लाभच्या पासत. बरें काम मेळच्या खातीर, कादर जिवितांत भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर, घरांत समाधान येवच्या खातीर, घोव बायलांनी वेगळ्यासाचेर वाटेर आसात आनी परतून एकामेका समजून माया मोगान जिवच्या खातीर, भुरग्यांनी विधेय जावच्या खातीर, मोबायला तावन पयस रावच्या खातीर, वायट सवय सोडच्या खातीर, वायट संबंद सोडच्या खातीर आनी कुटुंबांत आशिर्वादां जावच्या खातीर, पुताचे दुयेचे वेळार काजर बऱ्या तरान जावच्या खातीर, घर बांदून धरलेल्या वेळार ते पंथा पावच्या खातीर, पयशांची अडचणी पयस वचच्या खातीर, कामाच्या जाग्यार बरो सांबाळ मेळच्या खातीर, प्रमोशन मेळच्या खातीर, ह्या सर त्या खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगाड्या पासत आमी मागया. पुलगतीन त्या आत्म्याचो उडास करता. शालिनी कोरेया शिरवां. देवादेन निकोलास आनी मारिया डिमेल्लो पक्षिकेरे, रेमेजियस आराना चित्रापू, डॉमिनिक डिसोजा मियार, अल्फोन्स डेनिस पिरेरा कुलशेकर, लॉरेन्स मिनेजेस बाजपे. 7th डेथ एनिवर्सरी हेराल्ड सुवर्णा वालेन्सिया, सेबास्टियन मॅगदलीन आनी वेनन्स क्रास्टा फोजीर. 1st डेथ एनिवर्सरी पेरिग्रीन डिसोजा मुल्की, लिडविन डिसोजा कोडावूरू, जुलियट आनी आल्बन लोबो विजयी. कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करता. आयरीन पिंटो कारकळा. देवादीन तेरेसा सिक्वेरा बेंदूरू. देवादीन विक्टर फेर्नांडीस सांताकट्टे. देवादीन क्लारा रोड्रिगस दामासकट्टे. ससनाचो विशय दी तांकां येसोम्या निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमेन.
मरण पावल्या सरलेल्या समेस पावतांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेऊन दी आमेन. येतावामी बोडा संतोषा सोमिया समोर तुझ्या गाता स्तुती बोडा उल्लासा जेवणार तुझ्या सर्गीच्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो. विसदय मुचे भोव मुगाळ भावनो आनी भयणीनो आमकां आयच्या लितुर्जींत वचपानी बरो संदेश सुमी दिता. आमी देवाच्या राज्याची जावन आसा जेजूतय आनी त्या देवाच्या राज्यांत आमी जियोंक सुमी आमकां पळोवणी दिता. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. देवा थंय आमी संतोश पावयास. उपकारी मनाचे आमी जावया. देवान आमकां सांगाता हाडल्यान देवानंद आमकां जेजूतय ताच्या राज्याची केल्यांत बौतिस्मान पवित्र स्नानान आनी आज तसो सुमी आमकां ह्या बलिदानांत कृपा दिता. तर ताची कृपा आमी आपणावंक तयार जावया. आमची मनां आनी काळजां आमी देवाक उक्ती करया. ह्या घडये आज ह्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. आमची ल्हान व्हड पातकां आमी वळखुया. सबार पोटी देवा थंय आमी जियोनाव ताच्या राज्यांत आमी जियोनाव ल्हान संगतीन आमी सुकल्या. देवा तावन पेल्या तावन आमी पयस गेल्या. आमी शांती समाधान होगडायलां. आमची भलायकी आमी होगडायल्या. सुम्या कडेन काकुळट मागया. उकसाणे मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददान देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगुण्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो अपराध. हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या पासत भगवंतान सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवालागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Somia kakuter, somia kakuter, Krista kakuter, Krista kakuter, somia kakuter. Charista somsari serves pora deva sergin charaya sor podvedar deva bapa ami tuka namaskar karta ami tuka दिन वास्ता तुझ्या तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सोम्या जेजू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्यास पुता सोमियान देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूळ कर तू बापाच्या उजव्यार पोसार आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया एक बोन मौनपणे आमची गरजो सुम्याक या वेळी आम्ही भेटूया सर्वेस्परा आमच्या बापा तूं समसो बरोवसो आनी आमचें बोळ आमी इतलीं असक्त की तुजे विने आमच्यान कांयच करूंक नजो सगळ्या काळजांनी सर करण्यांनी तुज्या आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी तुज्या राजान तुज्या राजाची जावन आमकां जियोंक फावो कर हे आमी विनंती करून मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन. एझेकियल प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा देवदाराचे तेक्षेसो ताच्या भोव उंच फांट्याचो एक तरनो कोंबरो हांव काडटालो आनी तो एका उंच आनी उन्नत पर्वतार लायतालो इस्रायेलाच्या पर्वताच्या शिखराचेर तो लायतालो ताका फांटे फुटताले आनी तो फळां दितालो एक मजबूत देवदार तो जातालो जिन्साची सुकणी ताचे पंदा वस्ती करताली फाकाट्याची हर एक जिवी ताच्या फांट्याचे सावळेक आसरो घेताली तेदना हांव सर्वेस्पर म्हूण शेतांतल्या सगळ्या रुखाक कळीत जातालें उंच रूख हांव सकला हाडटां आनी ल्हान रूख उंच उबारतां पासवो रूख बावयतां आनी बावलोलो रूख पालेसो करतां हांव सर्वेस्पर उलयला हांव तें सिद्ध करतालो देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक तुज्या नांवाची कीर्त गाजोंक फावो फांत्यार तुजो मोग आनी रातीचे तुजे विश्वासीपण वर्णूंक फावो मोहनाथ देवा सर्वेस्परा तुका दिनवासूंक फावो सर्वेस्पराच्या घरांत रोयले ते आमच्या देवाच्या आंगणात वाडतेले प्रायेचे तरी फळ दितेले सारान भरून पाचवे जावन उरतेले सर्वेस्पणी दिवन म्हूण पासारतेले तो एकलोच म्हजें खडा ताचे ते नाका सर्वेस्परा
spora tuca din pasung favor. Se spora tuca din pasung favor. Sam Paulono कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, ह्या पासत आमी सदांच धैर्यान जियेता. आमी कुडींत वस्ती करीसर सोम्यातावन पयसा साव म्हूण आमी जाणाव, कित्याक आमी आमच्या दोळांच्या दिश्टेन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आमचे धैर्य विशेष देखून आमचे कुडीचें बिडार सडन सोम्याच्या घरा वचून रावचें कितलें बरें म्हूण आमकां दिसता. देखून आमी सोम्या सवे आसूं वा ताचे तावन पयस आसूं, ताका मानून चलचो आमचो एकच उद्देश. कुडीच्या जिवानांत केल्ल्या बऱ्या वा कट्या कामाचो प्रतिफळ आपणाक लभचे खातीर हर एकल्यान देवाच्या निती सिंहासना हुजेर जरतेक उबें रावचें पडटलें. देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार. Alleluia, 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 alleluia. भी म्हळ्यार देवाचे उतर आनी क्रिस्त स्तोवपी, जाका तें बी मेळटा आनी तो ससनाक जियेता. Alleluia, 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 alleluia. सर्वस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून परत्यान म्हळें, देवाचें राज्य हे परी म्हणयेत. एक मनीस आपल्या शेतांत बी वमता. दीस वा रात तो न्हिदोन आसूं वा जागो आसूं तें किर्लता आनी वाडटा. आनी हें कशें म्हणून तोच नेणा. भूंय आपलेस्तकी फोल दिश करता. पयली पालवी, उपरांत कणस, शेकी कणसांत भरलेली दानी. पूण फोल पिकतच तें लुवणेक तयार जालां देखून तो कोयती घालता. तो म्हणा लागलो, देवाचें राज्य आमी कित्याक सरी करयेत वा खंयची ओपार दिवन आमी तें चित्रावयेत. तें सासवाच्या बियां बरी. मातयेंत वंपुल्ल्या वेळार तें भुंयत रोयलेल्या सर्व बियांकणा प्रास ल्हान. पूण वमतस तें किर्लोवन वाडटा आनी सर्व झाडां प्रास तें व्हड जाता आनी व्हड फांटे सोडटा. अंतराळाची सुकणी येवन ताचे सावळेक घोंटेर बांदतात. असल्या सबार ओपरेनी लोकांचे समजण येतकीच उलोवन जेजू तांकां शिकयतलो. ओपारी विणें तो तांचे लागीं उलयनातलो. तरी पूण आपल्या शिसांक विंगड घेवन सक्कड तो सोडवन सांगतलो. देवाचे उतर हें वाकणे तुका क्रिस्ता. आमी देवाची ताच्या राजाची आमकां संतोष पावचे बोगाचे आमी देवाची म्हणटना ताच्या राजाची म्हणटना आयचो संदेश क्रिस्तय मगाळ भवन आनी भयणो तोच देवान चिसूतय आमकां ताच्या राज्याची केल्यान देखून देवाच्या राजांत जिवचें म्हळ्यार कितें. मातेव सोनेला वस्वर 6
30 आणि 3 वळ आज तुमी देवाचें उतर बरोवंक जाता जाल्यार बरया शिका बरें करून समजा वॉट इज द किंगडम ऑफ गॉड देवाचें राज आमचें तें स्थापन जालां तर कशें कळटा सो मॅथ्यू 6:33 कितें म्हणटा देवाचें उतर सदां तुम्ही पहिले देवाचे राज्य सदां तुमी पयलें देवाचें राज आणि ताची खुशी आणि ह्यो सोर वस्तूय उपरांत सोर संगती तुमकां मेळटा आमी पयलें थोडेपणी हेर वस्तू आमी सोदता तें जाय हें जाय पूण देव म्हणटा पयलें देवाचें राज ताची खुशी सोदा कोण देवाचें राज वा ताची खुशी सोदता उपरांत हेर वस्तू देव दिता काय उणें करना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कोण देवा थंयची येता ताच्या राजान ताची खुशी करून ताका भलायकी आसता ताका शांती आसता ताका समाधान आसता कुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी सकट मेळटा Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 एक दीस मोगाळ भवनो आनी भयणीनो एक स्त्री रतिरेक आयली 5 दीस हांगासर रतिऱ्यो आसात 5 दिसांचे आतां खंयनोन ह्या रतिर चलता अरिये कापत्या आसात कन्नडान कोंकणीन विविध स्पेशल एक स्त्री तिच्या जिवितान कितें गेल्लें सोडून जालें आनी तिका भोगलें आतां हांवें रतीर करीशें हांवें देवा थंय पाटी येचें देवाच्या रासाक आनी देवाची खुशी तर हांगासर आयली आनी उपास मागणें करून रतीर करताले आनी अशें उपास मागणें करून रतीर जाल्या उपरांत एक 4 दीस 5 दीस अकरेच्या दिसा ती म्हाका मेळोवंक आयली मुखार आनी मुखार येवन म्हजे कडेन विचारूंक लागली फादर म्हज्या जिवितान देवाची खुशी कितें वॉट इज द विल ऑफ गॉड हांवें तिका म्हळें बाय तुजी म्हाका वळख ना 4 दीस हांवें तुका पळयलां पूण तुज्या जिवितान कितें जालां तुवें सांगलां ओके तितलें मात म्हाका गोत्तू पूण आतां तुवें अशें म्हाका तुजी वळख ना सड्ड एकच सप्त तुका हांवें पळयल्लें पूण आतां येवन म्हजे कडेन अशें विचारल्यार म्हज्या जिवितान देवाची खुशी कितें हांवें कशें सांगचें देवाची खुशी जायचे जाल्यार जाणा जायचे जाल्यार कितें करीचें तुमी घाले म्हणटात कितें करीचें देवाच्या रास देवाची खुशी जाणा जायची जाल्यार कालें करीचें कालें करीचें हांवें तिका म्हळें तुवें तुजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदिचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया रोमाकारांचें पत्र वचर 12 दुसरी वळ पळया थंयसर वाचा स्पश्ट करता क्रिस्तांव जिणी सांग पावल सगळो वचवर क्रिस्तांव जिणी विशयन बरयता दुसऱ्या वळीन कितें म्हणटा आयका या संसाराची साल तुम्ही आदारी ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात संसाराची साल धरनाकात संसारान देवाची खुशी आमकां कळना कोण संसारान जी येता संसारी रिती प्रकार ताका देवाची खुशी जायना करूंक जायना कळना संसाराची रीत दुसरी संसारी राज वेगळें देवाचें राज वेगळें आतां संसारी रीत म्हळ्यार कितें थोडे बडी आमी म्हणटा मागण्याची रतिरेची आमकां संवसारांत एक चिंता आसा खंय खंयची ताळणी एक व्हडली ताळणी आसा खंय हाका म्हणटात आधुनीक ताळणी कसली ताळणी संवसारांत कितलें व्हड आसा पळय तितलें बरें कितलें व्हड आसा तितलें कालें जायचें व्हडलें घर जायचें आनी एक लशें व्हडलें घर आनी व्हडलें मॉडर्न कार मॉडर्न फोन वस्तूर तशें कितलें व्हड आसा तितलें आतां संवसारांत मात न्ही रेतिरेन ती तशेंच कालें कितलें व्हड नंबर आसा पळय ते दळा रेतीर आनी पयलें आमी उलोवचें आमचें उलोवणें तशेंच आज कितलो लोक आसलो ह्या रेतिरेंत कोणाचें हांव कोणाचें नांव सांगिना गरज न्ही पूण आमचें उलोवणें तशें जालां 100 200 1000 आसलो की तर रेतीर बरी जाल्या आनी हांव एक ह्या जाग हांगा रेतीर दिवनूच आसा आमी टीव्हीर युट्यूबार येता हांवें सकाळीं उठोन पळोवचें म्हजें आराधन कितले व्ह्यूज मेळ्ळे म्हणून तर 6 जणांनी पळयलां जाल्यार तें बरें कोणें म्हळें
चड लोक आयलो जाल्यार बरें, चड जाणांनी पळयलां जाल्यार बरें, हजारांनी लोक मेळ्ळा जाल्यार भारी बरें. देवसराचें चिंता संवसाराचें, पूण देवाचें राज ल्हान संगती. आज जेजून 2 ओंपारी दिले. वाडोवन येवचें बी, सासवाचें बी ल्हानशें. देखून देवाचें राज तुजे थंय म्हजे थंय स्थापन जालां गी. देवाची खुशी आमी करतांगी. देखून हांवें म्हळें ह्या स्त्रियेक, तुवें तुजें जिवीत देवाच्या उतरांचेर बांदलां गी. आज आमी विचारीचे आमकांच, हांवें म्हजें जिवीत, म्हजें मिसांव, म्हजें कुटुंब देवाचेर बांदलां गी, संवसाराचेर बांदलां. संवसारी दृश्टीन हांव पळयतां गी, देवाच्या दृश्टीन हांव पळयतां. तें गरज. देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी, देवाचें राज म्हळ्यार कितें कोण म्हाका सांगता? वॉट इज द किंगडम ऑफ गॉड? देवाच्या राजांत आमी आसाचे जाल्यार देवाचें राज कितें म्हणून समजचें. देवाचें राज कितें? देवाचें राज रोमाकारांचें पत्रावळ 14:17 ओळ, रोमन्स 14:17 वाचा. 3 संगती मात्र. देवाचें राज म्हळ्यार 3 थिंग्स. कालें बरयलां. देवाचें राज्य, देवाचें राज खावूंशांत आनी पियोवंशांत आटपून ना. खावूंशांत पियोवंशांत ना. स्पश्ट. आनी कितें आटापून आसा? मुखार बरय. बगार, नीत, समाधान आनी पवित्रत्म दिता तो संतोष भोगच्यांत. पवित्रत्म दिता तो संतोष भोगच्यांत. कोण देवा थंय संतोष भोगतात. तुमी देवा थंय संतोष भोगतात गी? हय गी. कोण सकट भोगतात? हात वयर करा. आर यू हॅपी विथ गॉड? देवा थंय संतोष आसा गे? हय गे. तुमी ह्या संगतीन संतोष भोगनात न्ही? भायल्या संगतीन संतोष ना. कितलो लोक आयलो गरजेचें न्हय. कितलें व्हड आसा तें गरजेचें न्हय. कितले व्यूज जाले गरजेचें न्हय. बघार देवा थंय संतोष. देवाचें राज नीत, समाधान आनी पवित्रत्म दिता तो संतोष. हांव तिनूय संगती सांगता. नीत म्हळ्यार कितें? वॉट इज रायचियसनेस? इंग्लिशान म्हणटात रायचियसनेस, पीस and joy in the Holy Spirit. Righteousness. नीत म्हळ्यार कितें? नीत म्हळ्यार मोगाळ बाबा आनी भयणी, हांगासर आसलें तुमी कोणी आतां म्हाका हात वयर करून सांगा. तूं आनी हांव, आमी कोणी नितीवंत गी? ह्या संवसारांत आमी कोणीय मनीस नितीवंत जावंक साध्य आसा गी? पूण कोणें आमकां नितीवंत केला? देवान जेजू थंय आमकां नितीवंत केला. देखून नीत म्हळ्यार आमी जेजू थंय आसचें. जेन्ना आमी जेजू थंय आमचें जिवीत बांदलां, जेजूचेर सत्मानून आमी जियेता, वी अटॅच आवरसेल्व्स टू क्रायस्ट. जेजू थंय आसा ते दळा आमकां देवाचें नितीवंतपण आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. रोमन्स 3:23-24 पळया. रोमाकारांचें पत्र बरया, शिका. जाम पावल खंडीत आमकां स्पश्ट करता कोणी आमी नितीवंत न्ही. आमी सगळीं पातकी, सगळ्यांनी आमी पाताळ केलां. खंडीत. देखून देवाच्या महिमेंत आमी भागीदार जावचें भाग होगडायलां. पूण कितें म्हणटा पळया. रोमन्स 3:23-24 काल म्हणटा सकळी पाताक आदारले कोणी भागेवंत ना. मागीर आनी देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचें भाग होगडायले. देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचें भाग होगडायलेले आमी. मागीर तरी पूण देवाच्या आतां पळया 20 आनी 4 वळ. आमी कोणी नितीवंत न्हय, आमी तें भाग होगडायला, तरी पूण देवाच्या कृपेच्या उदार देण्या वरवीं जेजू क्रिस्ता मरिफात काले जाला मेळटा ते सोडवणेचे उद्देशी, त्या सोडवणे उद्देशी देवाचे नितीवंतपण मनशाक लाभता. देवाचे नितीवंतपण लाभला. जीसस इज आवर रायचियसनेस. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून आज आमी जेजू थंय आसांगी. जेजू कुस्स न्हय, जेजू थंय आमी चिडकोन आसांगी. तें गरज पत्की जाल्यार व्हडणी, आमी अस्क जाल्यार व्हडणी, पूण आमी जेजू थंय चिडकोन आसां तर आमकां देव नितीवंत करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah.
कितलीं जाणां आज हो निश्चय करता जेजू थंय चिटकोन आसूं हात वयर करा नितीवंतपण आसा देवाच्या राजांत आशीर सांगा जेजू आय संवसारी रिती प्रकार वचना संवसारांत व्हड व्हड मात्र आहले संवसार नांव तें प्राशेत हांव अशें ना जिजस म्हाका तूं पुरो पुरो गी जेजू थोडी भिडून जेजू घरा घालया जेजू आमचें नितीवंतपण जीसस मेक्स अस रायचियस आज आमी जेजू थंय आसल्यार फाल्यां आमी खंय आशीत खंय आशीत उजो वंसवंजला वसर 16 8वी वळ तावन काडा 8वी 9वी वळ पळया जेजू बापा थंय गेला आज जेजू बापा थंय गेला जाल्यार आज तूं आनी हांव जेजू थंय संतोश पावता हांव जेजू थंय आसल्यार ह्या संवसारान फाल्यां आमी खंय वता बाबा थंय जेजू खंय आसा थंय देखून जुवांव सोंजला वसर 16 8वी 9वी वळ तो येतस पदका विशेंत तो म्हळ्यार कोण पवित्र आत्मो यू सी होली स्पिरीट विल टीच अस पवित्र आत्मा आमकां शिकयता तो येताना पदका विशें नीती विशें आनी नीती फैसला विशें संवसाराक गुन्यांवकार करता मुखार वास पदका विशें कित्याक म्हाका ताणी संबंध पदाक म्हळ्यार कितें जेजूक सत्मानी ना जावचें पदा दॅट्स इट पूण जेजू थंय आसल्ल्यान गुन्यांवकार म्हणलें फैसल ना देखून पदाक म्हळ्यार जेजूक सोडचें जेजूक सत्मानी ना आनी नीत म्हळ्यार घालें नीत मुखार वास घालें म्हणलें नीती विशेंत हांव बापाशी वेता जेजून म्हळें नीत म्हळ्यार जेजू जीसस इज रायचियसनेस हांव बापाशी वेता तर आमी जेजू थंय आसल्यार फाल्यां आमी खंय वेता बियेचें म्हणना थोडीं जाणां भियेतात मोरोंक भियेतात खंय काल्याक बियेचे जेजू थंय आसलें हांगा आसल्यार कितें मागीर थंय आसल्यार कितें जे आतां सांव पावल दुसऱ्या वाचपान म्हणालो आमी जेजू थंय एकवटोंक अत्रेगून आसा पूण आमी आज जेजू थंय आसूं वा पयस आसूं देवाक मानवण आमी चलता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी कोणाक मानवण सराजे कोणाय की न्ही दुसऱ्यांक न्ही मुगाळ भगवान बी देखून मागणें हांवें कितें म्हणचें रेतीर एक परफॉर्मन्स न्हय रेतीर एक नाटक न्हय मागणें न्हय देखून रेतीर मागणें आमी म्हणटना संवसारी रितीर आमी पळयल्यार जायना पूण देवाच्या रितीन आमी पळयल्यार नंबर इज नॉट द क्रायटेरिया तुमी आसात न्हय तूं आनी हांव आसा दोग वात एक घाल्यार पुरो देव नंबर पळयना देव आमचें भायलें रूप पळयना पूण आमकां आमच्या मनान काळजान कितें आसा तें पळयता आमकां देवा थंय रावोंक अशी आशा आमकां देवा थंय रावोंक अशी तिस आशा देव पळयता जेजू थंय रावोंक आनी देव ताचेर बेसांव घालता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून देवा करगां देवया ताळयो भिडोन आमकां नितीवंत केल्लें देवान जेजू थंय आमी आसतना आमी नितीवंत जेजू आमकां करता देव आतां दुसरो विशय देवाचें आज म्हळ्यार नीत मात्र न्ही दुसरो विशय काय आसा देवाचें आज नीत समाधान आतां समाधान मस्त आमकां सगळ्यांक जाय तुमकां जाय गी नाका गी आतां रेतीरेक आमी येवचें गाल्याक समाधान जायचें कोणाक जाय आनी खंय जाय घरा आतां हें समाधान कोणाचें फळ पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ खंयचें मोगू दुसरें संतोष तिसरें समाधान मोगू संतोष समाधान मंगळ भगवान म्हणी समाधान आमी देवा कडेन मागतना देव दिना खंय समाधान केदळा मेळटा समाधान म्हणटात जेजून म्हळां जुओ सोंजला वसर 14 20 आनी 7 वळ बरोया जॉन 14:27 समाधान संवसारान ना समाधान हेर कडेन ना समाधान वचून आंगडी वचून 1 किलो समाधान दी म्हळ्यार जायना समाधान आमी मागल्यार हांवें म्हळें मागतना मेळना पवित्र आत्म्याची देणी जाल्यारय मेळटात खंय फळां मेळनात फळां मेळचे जाल्यार आमी आमचो संबंद समा करचे कोणा थंय देवा थंय आनी
पेल्या तें आनी हांव आनी एक कुडसितां 3 संगती समा केल्यार आमकां समाधान आसता राती बरें कर न्हिदी येत काय 3 संगती एक देवा तें संबंध समा करा रायट रिलेशनशीप विथ गॉड देवा तें संबंध समा करा म्हळ्यार देवा कडेन रडोवन रडोवन वचनाका डोंट अप्रोच गॉड इमोशनली मागीर अशें केल्यार थोडीं जाणां मागीर तें शिरकातात मस्त जाणा आज मागण्यांत आमी पळयता जायते पडी यू विल बी तशेंच उरता हितून पूण देवा तें समाधान तुवें बरो संबंद आसा केलोय पातये बावडटा आनी देवा कडेन विचार देवा कडेन माग हॅव अ रायट रिलेशनशीप विथ गॉड देवा तें बरो संबंद आसा कर बावडटा सो आनी देवा तें मात्र न्ही दुसरें तुज्या पेल्या थंय बरो संबंध आसा कर कोण तुजे संगता आसात कुटुंबान गे समस्यान गे देवान तुका दिल्यान तांचे थंय बरो संबंध आसा कर कश्ट जाल्यार इल्ले करपा माग तांकां बुकसून जिये आनी देवा थंय पेल्या थंय बरो संबंध आसा केल्यार तिसरें प्रकृती थंय बरो संबंध आसा कर नेचर आनी तुमी पळया कोणें देवा थंय पेल्या थंय प्रकृती थंय बरो संबंध आसा केला तांकां समाधान आसा ते समाधानी जाता ते देखून समाधान आमकां संबंधान मेळटा देव पेलो आनी प्रकृत नेचर देखून जेजू जो संवजला वसर 14:20 आनी 7 वळखाले म्हणटा समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता मुझे समाधान जेजूक पळया गी जेजू केदाळाय विरार जालो गी जेजू आमचे बरीच मनीस वा तशें कांय ताणें कोणें जाय जाल्यार बरें ताणें केलें ना ना पूण आमी पळया गी हांगा आमी बरीं आसा घरा येतना एकामेका कडेन आमकां वी डोंट नो हाव टू हँडल न्हय गी म्हाका हें जाता मस्त पडी हांवें पळयलां हांव कित्याक रागार जाता हांव कित्याक विरार जाता तर देवाचें राज म्हजें थंय देखून जेजून म्हणलें देवाचें राज भायर ना खंय आसा लुका संवजला वचर 17, 20 आनी 20 आनी 1 वळ देवाचें राज भायर आमी सोदच्या की चड आमचे थंय आमी सापन जायचे पयलें आमचे थंय जाल्यार मागीर घरा जाता मागीर कुटुंबान जाता मागीर आमी खंय वेता हांव थंय देवाचें राज स्थापन जाता तूं खंय वेताय थंय नीत समाधान आसता तूं समाधान असो जाल्यार नीती सो जाल्यार देवा थंय जेजू थंय तूं आसल्यार समाधान आसा मागीर संतोशी आसता तिसरें ओके आतां लूक चॅप्टर 17 20, 21 कितें म्हणटा देवाचें उतर देवाचें राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना देवाचें राज दोळ्यांक दिसचे बरी येना वा पळय तें हांगा आसा पळय तें थंय आसा पळय मुलकी आसा पळय कोडयाळ आसा पळय गोंयांत आसा पळय त्या पंगडांत आसा ह्या पंगडांत आसा कोणें सांगूंक जायना देवाचें राज थंय हांगा न्हय मागीर जेजू काले म्हणटा कित्याक देवाचें राज तुमचे भितर आसा आतां एक घडी काळजाचेर हात दवरून पळया देवाचें राज आसा गी पळया आज देवाच्या राजांत आमी आसा गी नीत जेजू थंय तूं आसाय गी नीत म्हळ्यार जेजू नीत जावन आसा नितीवनपण तुज्या काळजांत समाधान आसा गी लोक भायल्यान मस्त संगती पाड जाल्यार जावं बरो उत्सांबळ जाल्यार ओडणी पूण तुज्या काळजांत समाधान आसल्यार तूं देवा थंय आसाय दॅट्स अ सायन तूं देवाच्या राजांत आसा आनी तिसरो विशय जावन आसा पवित्र आत्मो दिता तो संतोष बोगशांत आटापून आसा कोण संतोष दिता आमकां खरो संतोष कोणा थंय मेळटा खरो संतोष आमकां संवसारान मेळटा गी खंयच्याय व्यक्ती थंय पयशे या वस्तू थंय मेळटा गी नो खंयच्या पार्टीन मेळटा गी ना 1 जॉन जोचे पयले पत्र वचवर 2:15-17 वळ वाचा स्पश्ट आसा 1 जॉन चॅप्टर 2 दुसरा वचवर 15-17 वळ कितें बरयता ह्या संवसाराक आनी तांतू आसल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात कित्याक जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग देवाचो मोग ना पवित्र आत्म्याचो मोग ना मागीर संवसारांत आसलेले सकड
म्हणजे रक्त मासाची ओंदवणी डोळ्यांची डोळ्यांची पुसलावणी तसेच जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापा तावन येना बगार संवसारात हांव आयिल्ले मागीर संवसार आनी ताची ओंदवण्यो अंतरतात कोण संवसारान बुडोवन गेला पळय तो संवसारांतच साखर जाता काय ना वयर वचना मागीर देवाची खुशी करता सदां काळ बाळता देखून जिजून 2 ओपारी दिल्यो वाडोवण्योच्या बियाची ओपार सासवाच्या बियाची ती ल्हान बी पूण ते ल्हान मेटांक काडल्यार आमी जेजू थंय जियोंक समाधाना खातीर वावरूंक आनी देवा थंय संतोश पावल्यार देवाचें राज आमचें थंय स्थापन जाता मुगाळ भवानी म्हणी हें बी किरलोन आज व्हड जड जालें खंय चुकण्यान येवन मोटेर बांदलो पळय आमचें थंय देव करता सगळें करता पूण आमकां खुशी आसा जे हांव देवा थंय जेजू थंय जियेता हांव संवसारान समाधान सोदिना देवा थंय म्हाका समाधान मेळटा पवित्र आत्म्या थंय हांव संतोश पावता तर देवाचें राज आमचें थंय स्थापन जातलें दोळ दांप्या सगळ्यां दोळ दांपा मागा प्रे फॉर दीस ग्रेस आज मागया काळजाचेर हात दवरा एक बोर आज आमी नियाळ केल्लो विशय देवाच्या राजाचो प्रत्येक फुडें आमी आमच्या मतीक हाडया देवाच्या राजांत आमी आज सांगी आमी पळोवया देवाचें राज म्हळ्यार नीत समाधान पवित्र आत्मो दिता तो संतोष नीत म्हळ्यार जेजू आमचें नितीवंतपण जेजू थंय आमी जियोवचें समाधान म्हळ्यार देवा थंय पेल्या थंय आनी प्रकृती थंय आमी बरो संबंद आसा करतना आमचें थंय समाधान आसता आमची विराराय पयस वता आमचो राग पयस वता आमची खंत बेजाराय पयस वता तो जेजू आमकां समाधान दिता पवित्र आत्मो तिसरो विशय पवित्र आत्मो दिता तो संतोष पवित्र आत्म्या थंय आमी संतोष पावता देवा थंय देखून आमकां समर्पण करया आस उंडो आनी वायन आमी भेटोवंक वता ह्या कालसीन आमकांच भेटोवया आमची ही एक मागणी त्या सवा आमी हाडया जेजूक सांगया जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां सगळ्या काळजान तुजो मोग करता ह्या संवसारान म्हाका कांयच नाका तुंच म्हजें दिर्वें जावन आसा इसम्या तुज्या राजांत हांव जियेतां आमचो निश्चय समया कळीत करया आमची मागणी समयाक भेटोवया आनी समयाचें राज आमचें थंय स्थापन जावं म्हूण मागया राजान जियोवंक आमकां आसा ती आशा उर्बा सकड आमी भेटोवया उबी रावया आमी आमच्या बावर्ताची उसारणी सर्व सांगाता मेळून आमी करया एकाच देवाक सतमानता सर बदुदार बाप तो सर्गानी पृथ्वी सोर असणार दिसत्यान सर्व वस्तू सोर असणार आणि एकाच समयाक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळादी बापातावन जल्माला देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उपसल्लो खरो देव तो देवातावन जल्माला ताका रचोवना बापाच्या सैमाचो ताचे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सर्गातावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पॉन्स पिलाताकाल ताका कुरसार मारलो ताणें एकच मरण सोंसलें आनी ताका आनी केबिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्या बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे रासवडकेक शेवट आसना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी शिवदत्ताक तो बापा आनी पुता तावन निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन मगाळ भाव भयणो आमचो देव आमचो मोग करता आमकां जेजू थंय ताणें आमकां ताच्या राज्याची केल्यान तोच आमची मागणी त्या समा आयकता त्या समय आमकार जेजूच्या नांवान
आमची मागणी आता आम्ही मिटवूया. मोगाळा बापा पवित्र सभा सोलोन वरच्या पापा साहेबान बिस्पानी आनी याजकांनी जेसूच्या सुवार्थेचे बी हर एकल्याचे जिणयेंत ओंपून तुजे रास परगडच्या वावरान तांकां आदार लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हजर जालेल्या आम्हा समेस्तांनी ल्हान संगतींनी विश्वासी जावन देवाचे रास बांदून हाडूंक आनी तुज्या पुता जेजूक मानता तसली पर्जा जावंक आदार लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एकडी बोर आमचे दोळ दांपून विविध गरजां खातीर गरजो आमी मिटयल्या. भार आमच्या मनान काळजांत आसात आमी मिटोवन दिवया. प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारा खातीर मागया. विविध राष्ट्र खंय झुजां झगडीं आसात ती सगळीं पयस वचो. देवाचें रास ताची कशी योजना त्या राज्य आनी त्या राष्ट्रांनी स्थापन जावं. आमच्या भारतान नवो सरकार आमकां मेळ्ळा. देवाची योजना शांती समाधान ते राज आमच्या भारतान सदांच रास करूं म्हणून आमच्या गांवांत ती शांती समाधान आसूं म्हणून आनी आमची विविध कुटुंबां जंय वेगळा सर आसा कितें देवाच्या राजाचें न्हय आसलें आसा सगळें देव काडूं. आमची कुटुंबां तूं आशिर्वादीत करूं. पावसा खातीर आमी मागया. आज कश्टां संकश्टांत तशेंच वायटांत संवसारांत गुलामपणांत विविध तरांनी कुसरूंच्या भाव भयणी आमच्या भुरग्यांक विवसनाक आमी भेटोवन दिवया. देवाचें रास हर एकल्यान थंय स्थापन जावं. हर एकलीं देवाक वळखूं जेजूक वळखून ताका महिमा दिवं 100 वांट्यांनी फळ दिवं म्हणून आमी मागया. सम्या ही सौर मागणीची आमी भेटयता. आशिर्वाद कर. आमचे थंय तुजें रास स्थापन जावं. तुज्या राजांची येवंक ह्या संवसारांत उपरांत ससनाच्या ससनाक सर्गींच्या राजांची येवंक आमकां फावो कर. हे मागणे हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुळबोळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्तेणी घेवन आयल्या कालतेपणी नितर निर्मळ मनी. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदाद बापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या अदाबाक सबस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा तुजे मुखारी देणी आमी हाडून दवरता. तांचे वरवीं आमच्या कुडीचो जीव तूं सांबाळताय आनी ती संस्कारून आमच्या आत्म्याक नवो जीव दिताय. तर कुडी आत्मेच्या पोशणाक गरजेचें खाण जेवण सदांच आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमचे समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्या आसो. आपल्या पास्काच्या गुटा वरवीं अजापाचें अजाप ताणें केलें. पातकांतली आनी मरणांतली सोडून आमकां वर्तमान फावो केलो. विंचून काडलेली कुळी याजकी राजकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परजा आमी जावंक पावल्या. सर्व थंय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता. कित्याक काळोखांतलीं भायर काडून तुज्या विचित्र उसोडान तुवें आमकां आपयल्याय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी
गायता. Tălbaranțo sărbesc portu Săgani somsar porla tuja Băi mama Un sărghin tu cajăi Un sărghin tu cajăi Sărbesc porace nami E tata cajăi Un sărghin tu cajăi Un sărghin tu cajăi बापा कृसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कस मरान ससूंगवेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेस्परीच्या वांजतसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good purgatuya Samya Jesu तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटता तुझ्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणोत्सवानी पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि वो जिवित सोनो आणि सर्वची काल समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वासाव आनी जेजूची कुडरग सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपद वेदार बापा
सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमकां देवाच्या राज्यांत जियोंक आशिती उर्बा. सुमयाक आमी मिटोवन दिवया. ते सुमयाची कृपा मागून जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सगळीं सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दयगुणया जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान तेगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय. पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. सर आमच्या खंती बेजारांतली आमकां निवार. सैतान दुस्मनार्थ्या त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां सुमया राग सांबाळानी निवार. आनी सर आकांत अकलसांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशप्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येतान रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. बाबयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां देवाचें राज जोडून दिल्लो. त्या राजांची येवंक कृपा दिता तो. देवाची शिळी संवसाराचें आमचें पाप करता ती. ह्या शिळेच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हजे भितरचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या दिखां सर्गीचे पोषण आत्मी जिणयेचे दैवी गिणांत आमकां मोगान एकठांवचे दिसोम्या देणे तुजे. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुज्या हातांतले आमी घेतलां तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण तुजे सवय आमकां आमच्या एकवटाची खुणा ह्याच जेवणा वरवीं तुज्या पवित्र सभेन काळजा मनाचो एकवट दिसान दीस वाडय. हे आमी मागता तुज्या आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून याद जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेजू बावोरता. आयला याता मोजे थंय हांव उल्हासता.
वैभव तुझो हांव गाता आबा भयणी सांगाता अर्गां दिता उपकार जेसू पावोरता